Comedy Company. इनसायड आउटसायड आयच्या शिंकलेंत आमचो सैरो युवा मुखेली जावन परजळून कॅथोलीक सभेचो तांडेली जावन विभिन्न चिंताप आटोवन उपरांत बँकींग शेतांत नांवालां करून सहकार रत्ना पुरस्कार जोडलोलो तांकी म्हूण संघटक आनी मुखेली MCC बँकाचो चेअरमॅन मानेस्त अनिल लोबो फेर्माई. सर नमस्कार. नमस्कार. अनिल लोबो फेर्माई. येस. प्रस्तुत बँकिंग क्षेत्राच्या सेवे खातीर सहकार रत्न पुरस्कार तुमकां फावो जाला. ह्या सगळ्या जिणये काणये विशयांत मागीर उलया. अनिल फेर्माई म्हळ्यार कोण खंयचो? आतां फेर्माई म्हणून आमकां कळीत आसा. तुमच्या आवय बापाय विशयांत तुमच्या जल्मा विशयांत थोडें सांगा सर. हांव प्रस्तुत मुळान उमजूर फिरगजीचो. उमजूर फिरगज म्हळ्यार आतां 2002 आमकां वांटे जाली फेर्माई नवी फिरगज जाली. आमकां पयलें उमजुराक आमी पांय वाटेन एक 1.5 घंट्याची जर्नी आमी करनासतली. हांव डेली मिसाक जावं दी स्कुलाक जावं दी म्हजें शिकप पुरो उमजूर फिरगजींत जाल्लें आनी परंगपेटे म्हजें हायस्कूल जाल्लें. ताचे उपरांत मंगळुराक हांव आयिल्लो. म्हजी माय बाब गांवांतच कृशीक. ताचें नांव? बाबाचें नांव मिंगेल लोबो, मायचें नांव एलिज लोबो. कितलीं जाणां भुरगीं तांकां? आमी 4 जाणां भाव भयणी, एक भयण एक आमी भाव. ताचे उपरांत आमकां फेर्माई फिरगज जाली. फिरगज जातना हांव DSAचो ISWMचो अध्यक्ष जाल्लो. ते दळा म्हाका फर्स्ट प्रेसिडेंट. वय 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 फेर्मायेंत फर्स्ट प्रेसिडेंट. ते दळा म्हाका अनिल फेर्माई म्हूण सकड आपयतले. तशें तें नांव अजुनी थंयच उरलां. अनिल फेर्माईत. हांव प्रस्तुत म्हजी वस्ती वालेन्शिया केल्यार 2006-07 आतां वालेन्शिया येवन रावुरलो जाल्यार म्हाका आतां सगळ्यांनी वळखुचें तें अनिल फेर्माई म्हूण. हांव म्हाका खंयच्या नांवान वळखल्यार हांव अनिलूच हांव त्या जाग्यार. हय उमजूरचो फेर्माईचो आतां वालेन्शिया. हय. तुमचें प्राथमीक शिकप उमजुरांत जालें. ताच्या उपरांत शिकप तुमी खंय जोडलें सर? हायस्कूल शिकप मागीर म्हणजे मंगळुरांत हांवें ITI डिप्लोमा हांवें मंगळुरांत केल्लें. शिकप जावन पयलें तुमी हातीन घेतलो वावर ह्या उद्यम खंयचे सर? म्हजें फस्ट उद्यमंत इलेक्ट्रिकल आनी इलेक्ट्रॉनिक्स. वय. कितल्या वर्सां सांबाळ्ळें तुमी? हांवें सादारण म्हजें एज्युकेशन जावन ताच्या फाटल्यानंत ग्रास रूट अंतर तळ अंतर जावन तें उद्यम प्रॅक्टिकली काम करून मागीर हांवें म्हज्या स्व उद्यमाक हांव देवरलो जावन आसा. ताच्या उपरांत त्या वृत्तेंतूच हांव व्हड जाल्लो. आतां थोड्या लॉकडावना उपरांत हांवें म्हजी वृत्ती ती इल्लीशी म्हजें इलेक्ट्रॉनिक्स आनी इलेक्ट्रिकल्स हांवें उणी केली. आतां तुमचें दफ्तर आसलें वालेन्सिया लागीं मंगळाबाराच्या वयर. त्या दफ्तरांत त्या वेळार तुमचें बिझनेस खंयचें आसलें? म्हजें मायक्स इलेक्ट्रॉनिक्स म्हणल्यार संस्था हांव चलोवन आसलो. ताच्या उपरांत ताचे सांगता टुर्स एंड ट्रॅवल्साची संस्था चलोवन आसलो. ताचे सांगता इव्हेंट मॅनेजमेंटची हांव करनासलो 2020 म्हणसर. आतां तुमी उमजूर आसल्यार पयलें तुमच्या बाळपणांत तुमची एक जिवनशैली कशी आसली सर? आतां कृशीक कुटुंब म्हणलें तुमी कशी आसले? आतां आमी ल्हान आसतना आमी एक गांवचे कशें आसा एग्रिकल्चर मनीस कशें आसतात त्या चिंतपान त्या लेवलारच हांव वाडोवन आयिल्लो. कित्याक म्हळ्यार म्हजी माय आनी बाब सागोळी करनासलीं. गद्याचें काम, तोटाचें काम, गोरवांचें काम, दुकरांचें काम अशें काम करून तांकांय हांव सहकार दितलो. आनी ह्या कामांत हांव संपूर्ण मेतेर जातलो. आनी म्हाका एक पयलें ल्हानपणांत एक काम करचें म्हळ्यार म्हाका मस्त खुशी. हांवेंत जावन काम करचें, म्हज्याच पांयार रावचें आनी हांवें इल्लेशें इनकम करचें आनी म्हज्या पेरंट्सांक बर्डन जावन जो म्हणल्यार म्हज्या चिंतपान हांव वाडुरलो. आनी हांव आमच्यात म्हज्या घरचें काम सोडून दुसऱ्यांच्या घराय हांव कामाक वचून म्हज्या शिकपाक जावं दी, म्हज्या दिसपट्ट्या वावराक जावं दी आनी म्हज्या घरच्या वावराक जावं दी कांय आदार जावं दी. म्हज्या माय बाबाक कांय म्हज्या तावन कांय लाभ कांय म्हणी गरजेक पडोवन दी म्हणल्यार चिंतपार
हांव 5वी हांवें काम करूंक सुरू केलां आनी 8वी उपरांत दुसऱ्यांचें घराय काम आसल्यार हांव सोदून येतलो आनी हांव तसो विचारतलो कांय कामाक हेजे घेम तशें काम करून हांव व्हड जाल्लो. तो ल्हान प्रायारसून तुमी तुमची जबाबदारी खांद मारल्या. वय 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 ह्या मदें कांय पोखरीपणां तसलें कांय आसलें उडास आसा की? हांव म्हाका तितलें उडास ना बट हांव मस्त सादो भुरगो. वय वय आतां कसो आसा पळय तसोच मस्त ओठारे म्हाका काम करीचें आनी कांय मनीस जोडीचे म्हणलें आशा आसली म्हाका पयलींतावन. आनी हांव शिकपांत मस्त फाटीं कित्याक म्हळ्यार म्हज्या SLCक एग्जाम रिजल्ट पळोवंक गेलो कितल्यान पयलीं म्हणून हांव पळोवंक गेलो पळयतना पुरण ती पास. ती एक म्हाका बारीक खुशी जाल्ली तशें. ICYM म्हणलें तुमी ICYM फेर्माई घटकाचो स्थापक अध्यक्ष तुमी. ताचे उपरांत कितलीं वर्सां फेर्माई घटकाचो स्थापक अध्यक्ष न्ही उमजूर हांव अध्यक्ष आसलो. मागीर फेर्माई फेरगत जाल्ली 25 इयर्स जुबले 25 इयर्स सेलिब्रेशनाक हांव उमजूर अध्यक्ष आसलो. त्याला फादर एंड्रू आतां बजाल आसा तुमी उमजूर आसात. उमजूर आसा वय वय. मागीर आमचें म्हणजे 25 इयर्स जाल्या उपरांत आमची नवी फिरगत फेर्माई जाली 2001-2 ते दाळा हांव DSAचो ICYMचो अध्यक्ष जाल्लो. केंद्रीय अध्यक्ष. वय वय. ओके. फर्स्ट खजानदार जाल्लो केंद्रीय ताच्या उपरांत सेकंड इयर हांव DSAचो अध्यक्ष जाल्लो. ताचे उपरांत कॅथोलीक सभेचो तुमी केंद्रीय अध्यक्ष जातात आनी त्या वेळार एक व्हड समावेश करतात. वय स्त्रियांचो समावेश. करेक्ट. 2004 म्हाका दिसता 16-17 हांवें म्हजी एक काल एक शैली म्हळ्यार कलें केल्यार तें रिपीटेड केल्लेंत करचें न्ही. एक नवें समाडीचें म्हणून म्हजें चिंतपान हांगा मस्त कडेन स्त्रियांचे दीस आंतरराष्ट्रीय स्त्री दीस आचरण करतात बट एक विभिन्न शैली सोदायचे आनी एक मंगळुरांत एक बरें एक कार्यक्रम म्हणलें जायजे म्हणल्या खातीर एक युनीक प्रोग्राम हांवें चिंतलें कॅनराक स्त्रियांचो आंतरराष्ट्रीय दिवस आचरण करचो. तातूंत एक नवें समाडिल्लें कालें म्हळ्यार आमची आतां स्त्रियो जावं दी सिस्टरां जावं दी असले दुसरे एक स्त्रियो तांची एचिवमेंट आसता. एचिवमेंट आसता ताका एक एवॉर्ड स्त्री साधन एवॉर्ड म्हणलें हांवें 2017 कॉन्सेप्ट हाडिल्लें. तें एक वर्स मात जाल्लें ताचे उपरांत तसलीं कार्य जावनात. त्या कार्यक्रम सादारण एक 8 ते 10 स्त्रियो उट्टूक जाल्ल्यो. सेंट एग्नेस स्पेशल स्कूल ग्राउंडार त्याला स्त्रियांची सिस्टर म्हणटली ह्या ग्राउंडार इतलें जण बरोवले फस्ट ह्या प्रोग्रामान म्हणटिलें सांगिल्लें आनी 10 जाणांक एवॉर्ड आमी दिल्लें दुसऱ्या दुसऱ्या रितीचे तांचे जावं दी इंडिविज्युअल स्त्री एंटरप्रेनर जावं दी एक सिस्टरांक दुबळ्या म्हळ्यार स्पेशल एबल्ड भुरग्यांची सेवा केल्ल्याक तिका जावं दी मागीर खेळगड्यांक 10 क्षेत्रांत साधन केल्ल्यांक स्त्री साधन एवॉर्ड म्हणलें आमी तांकां फावो केल्लें आनी ताच्या फाटल्यान सादारण एक 6 म्हयन्याचें प्रिपरेशन आमी केल्लें. एक 10 क्षेत्र एवॉर्ड दिवचे ताका ज्युरीस जायचे सादारण 10x5 म्हणटना सादारण म्हाका दिसता 50 to 60 जाणांची एक बारी एक्सपर्टाची एक ज्युरीस केल्ली एका एवॉर्डांत 5-5 जाणांची ज्युरीस करना तें एवॉर्ड एक बऱ्या रितीन केल्लें आनी ते आतांय आमच्या रेखल्याच्या कर्जमनांत आसा आनी भोव अपूर्वचें कार्य जाल्लें तें. त्या वेळार तुमकां प्रमुख जावन सांगात दिल्ले मनीस कोण कोण सर? एवॉर्ड जाताना म्हजे सांगाता आसलो फादर देवादीन जाल्लो आमचो फादर मॅथ्यू वास. ताचे सांगाता दुसरे कोणी? वय आमचे केंद्रीय उद्देदार आसले. आतां म्हाका तांचो उडास येता आमची सेलेस्तीन बाई मोडंत्यारची विविध डिसोजा काटीपडला अनिल पत्रावो आमचो देरेबेलचो तो सगळ्या प्रोग्रामाचो कन्विनियर जावन आसलो ते एवॉर्ड सेरेमनीचो आनी ताणें सगळो 1 म्हयनो भर ऑफिसांत बसलो दनपरां जेवणाक टिफिन न्हेतलो आनी ताणें बरें काम ताणें केलां. ताचे सांगाता आमचो डेविड डिसोजा ताचे सांगाता आमची जॉयंट सेक्रेटरी आशिल्ले आयडा फुटाडो म्हणून तशें भोव अपूर्बायन आमकां सहकार दिल्लो आनी भोव यशस्वी बरें कार्य जालें. 1 म्हयनो एवरी डे सांजेर आमी ऑफिसांत बसतल्या बरें आमकां वय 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 तशें बऱ्या रितीन करतल्या आनी एवरी डे फादर मॅथ्यू वास येवन आमचे सांगाता बसतलो. वय बरें.
तें कार्य सोडल्यार दुसरी खंयची कार्य तुमी त्या वेळार मांडून हाडलीं सर? बट हांवें कथोलीक सभे खातीर व्हडलें कार्यक्रम म्हळ्यार 10th कार्यक्रम. म्हाका एक मोन आसलें कित्याक म्हळ्यार आमी केंद्रीय अध्यक्ष जाल्ले आनी कार्यक्रम मांडून हाडिचे म्हूण ना. हय. एक युनीक प्रोग्राम एक म्हणजे 2 वर्सांच्या अवधींत एक प्रोग्राम हांवें केल्लें. हांवें तातूंत कॅथलीक सभा आसतना एडमिनिस्ट्रेशन क्वॉलिटी करूंक म्हळ्यार आमकां कथोलीक सभा म्हळ्यार केंद्रीय अंतर वाराडे आसात आनी घटक आसात. आमी घटक अंतर तळमट्टारच कार्यक्रम करीचे केदाळे. हय. तळमट्टार आमचे संस्थे आसतना ब्रांच आसतना आमी सेंट्रलांनी कार्यक्रम करचे, वार्डांनी कार्यक्रम करचे, घटकांनी कार्यक्रम केल्यार ताका अर्थ ना. कार्यक्रम करूंक घटक अंतर आनी सेंट्रलाची कांय डिसिजन आसल्यार वाराड्या थ्रू इम्प्लिमेंट करूंक ते एक सिस्टम तशें बिल्ड करचें म्हणल्या रितीन हांव एडमिनिस्ट्रेशनाक चड गमन दितलो. त्या टायमार आमच्या कथोलीक सभेक मेंबरशीप ID म्हणलें हांवें कॉन्सेप्ट हाडलें. कित्याक म्हळ्यार आमच्या दफ्तरांत खाली एड्रेस मात्र आसतले, मेंबर म्हणल्यार आयडेंटिफाय करूंक. म्हाका त्या जाय जाल्लें एक एक आतां आमी आसा मुखले जनरेशना पावू जाल्यार पयलींचे कोण आसले म्हळ्यार आमी आजकाल आमी पळयता लिडरशिपाक आमकां कोणी आदर्श जायचे पयलीं मालगड्याचे पळोवन आमी मुखार सून व्हरचें. आमी आमच्या पेरंट्सांक कशें आदर्श आसता पळय तशेंच मुखार वचचें जाल्यार ती एक हांवें ID मेंबरशीप ID म्हणून कॉन्सेप्ट हाडलें. ताका सॉफ्टवेअर म्हूण हाडून तातूंत एक्झिस्टींग मेंबर कोण आसा तांची पुरा बायोडाटा एप्लिकेशन फील करणं, तांचो ब्लड ग्रूप कितें, तांचे डिटेल कशें, तांणी कितले पोजिशन्स काय पुरा हाडून आमी सॉफ्टवेअरांत फीट करचें काम केल्लें. आतां प्रस्तुत तेंत युटिलायज जावन आसा. आतां नवे मेंबर जाल्ले आमी ID कार्ड करून आसा. मागीर एक आमकां एडमिनिस्ट्रेशन रेकॉर्ड्स उरयचे खातीर आतां त्या सिट्युएशन आसलें खंयचो एक बूक हाडचो बरोवन सो आनी ताचे तांणी घरा व्हरून सो ह्या खंय दिवचो खंय आसतलें. त्या देखून आमचेच ते एक स्टेशनरी म्हणून जावं दी वर्दे बूक, जावं दी एटेंडन्स बूक, जावं दी अकाउंट्स बरोवंक एक स्टँडर्डायज स्टेशनरी सिस्टम ती आमच्या सेंट्रल ऑफिसांत जावन तो व्हरूंक तांणी अंगडी जावन बूक काडूंक ना. ताका आमी फॉर्मेट करून रेफरन्स नंबर दिवन ते आतांय युटिलायज जावन आसा. आनी एक विशेश जावन आमी केल्लें म्हळ्यार कम्युनिटी एम्पावरमेंट ट्रस्ट म्हणलें एक ऑफिस मिलार आतांय आसा. फादर वलेरियन मिलार विगार आसतना आमकां ताणें दिल्लें. आतां तातूंत सरकाराच्यो मेळच्यो सडावत सवलत्यो आमच्या क्रिस्तांव अल्पसंख्याकांक मेळचे बरी तांकां एक गायड करचें आनी थोडी फिरगज जनतार वचून कॅम्पां मांडून हाडचें. आतांय प्रस्तुत तें बऱ्या रितीन रन जावन आसा. एक स्टाफ फूल टायम तें काम करता आनी आमची सेक्रेटरी ऑफिस पेर वचून तें कांय मणी सहकार दिता. त्या देखून आजुनी आमकां दिसचें हांवें त्या वेळार सुरवात केल्लें. आज समुदाय सत्तेक केंद्र सगळ्यांच्या गरजेक पावचें वावर जावन आसा आनी आमी ताच्या मारिफात लास्ट टायम फादर मॅथ्यू वास मेमोरियल एक मॅच केल्लें फुटबॉल आनी थ्रो बॉल मॅच केल्लें. तातूंय आमकां मुस्त जाणांनी सहकार दिला आनी यशस्वी कार्यक्रमूय जाल्लें जावन आसा. हांवें चड कॅथलीक सभेंत एडमिनिस्ट्रेशन क्वॉलिटी हाडिचे सेंट्रल ऑफिस म्हणटना एक खंयचे एक रीत रिवाज बरी आसा जे म्हणल्या खातीर चड हांवें एफर्ट घालून हांवें वावर केल्लो. कथोलीक सभा म्हणटा तुमी उडोवल म्हळें घटकांतावन ती युनिटी स्टार्ट जायचे थंय तावन वावर जायचे. खंयगी कथोलीक सभेचे घटक आतां म्हाका गोत्तू ना केंद्रीय चेतावन तांकां कांय सुचना व्हडा आसा की गोत्तू ना भाशण स्पर्धो कायम भाशण स्पर्धो वॅरायटी एंटरटेनमेंट तातूंत खंयगी फिक्स जावन गेल्यात म्हणलें चिंता पासून. कित्याक म्हळ्यार कथोलीक सभा म्हळ्यार भाशण स्पर्धो करूंक मात्र उरलीं कामां जायनात म्हणलें एक चिंता पायलां लोकां थंय. आनी तांच्या वार्षिकोत्सवाक 25 वर्सांची जावन दी आनी खंयचे वार्षिकोत्सव तुळू नाटक खेळयतात पूण तांणी कोंकणीक दिवचो म्हत्व कितें म्हणून. प्रमुख जावन कॅथोलीक सभा म्हळ्यार मालगड्याचें चिंता पासलें सुरवात करतना ते त्यागी मसुदेच्या वेळार ओवरआट करून आमकां जीक मेळिल्लो तो टायम. कॅथोलीक सभेचो मुळावे उद्देशांत फेरगजीच्या वाठाराच्या भायर 11 सांगाता कार्यक्रमां करीचे म्हणून चिंता पासलें. बट तें इम्प्लिमेंट जावचें उणें म्हणलें आमकां समेस्तांक गोत्त आसा. आमी फेरगज वाठारांत चड कॉन्सन्ट्रेशन दिता. कित्याक म्हळ्यार फेरगज म्हणल्यार आमकां एक बेज तें कांय केल्यार आमकां लोक सपोर्ट करता, पदराप एनावन्स करता, सहकार मेळटा आनी यशस्वी जाता. बट कॅथोलीक सभेन थोडीं कालें म्हळ्यार केंद्रीय समिती थोडीं फिक्स कार्यक्रम आसतात. जावं दी भाशण स्पर्धा जावं दी एक डोनेशन कुपन म्हळ्यार डोनेशन कुपन सेल करतात घटकांत वाराड्याक सेंट्रलाक तेगाय तिनी अंताक कांय खर्चाक आदार जावं दी म्हणून एक प्रोग्राम. मागीर एक फिक्स प्रोग्राम म्हळ्यार इंत 2 आनी एक आमचो संदेश
ताका एक प्रसार म्हयनो म्हणून आमी करता ते एक वावर करूंक आसता आनी प्रायोजक म्हणल्यार एक 3 कामां रुटीन कार्यक्रम जावन आसात. तुवें सांगल्या बरी भाशण स्पर्धो एक फिक्स कार्यक्रम जाल्ल्या बरी जाता म्हणून हांव अध्यक्ष जाताना फर्स्ट इयर हांवें भाशण स्पर्धो स्टॉप केलो. कित्याक म्हळ्यार आमी इल्लेशें तेत चिंतपाचो मनीस म्हळ्यार आमकां भाशण स्पर्धेंत आमी सीमीत जावन जो मागीर म्हाका मुस्तनाचें कमेंट्स आयलें भुरग्यांक कांय म्हण एक वेदी मेळटा न्ही ते एक प्रोग्राम तुमी करा मुस्तनाची म्हाका फोन आयलीं ते कित्याक हे पटी ना मागीर हांवें सेकंड इयर हांवें करिचें पडलें केलें. बट काल जाता म्हळ्यार आजकाल भाशण स्पर्धो म्हणटना 10वी मुशेर मात्र मुस्त स्पर्धीक आसतात मागीरच्यान ताच्या स्पर्धिका उणी असतात. म्हणून भाशण स्पर्धेचो विशय कित्याक म्हळ्यार आमचे एक युवा जनांक आमच्या भुरग्यांक तांकां एक वेदी म्हणून एक उलोवंक एक स्पीच दिवंक भाशण दिवंक MC दिवंक एक वेदी क्रिएट करचें आमचे एक इरादो जावन आसा. पण तातूंत थोडे पर्सेंटेज सक्सेस जाल्यात. कित्याक वता हांव आतां थोडे फुडें गेले हांव आज भाशण स्पर्धेंत हांव वयर आयलें कॅथलीक सभेचे वेदीत हांव थोड्यान सांगचें हांवें आयकलां. बट आतांचें जनरेशन कशें कान घेता म्हणल्यार म्हाका गुर्तू ना. कित्याक म्हळ्यार कोंकणी उलोवचें उणें जालां. कन्नड आतां मुजत पोतू कोंकणी भाशण स्पर्धेक ताणें 3 वर्सां पार्टिसिपेट केलें. लास्ट इयर सांगतना म्हाका इंग्लीश जाल्यार जायत रेडा कोंकणी म्हाका कश्ट जाता म्हणटा 2 वर्सां केलां ताणें बंगन आनी ताका प्रायजूय मेळ्ळां. तशें आसतना आतांचे जनरेशनाक आमी पेरंट्सांनी सड प्रेशरायज घालचें बरें ना. म्हळ्यार मोगानंत कन्विन्स करून ताका आमी एनकरेज करून गेल्यार जाता. बट थोडीं कार्यक्रमां फिक्स आसलीं एक डोनेशन कुपनाचें इनकम ओरिएंटेड प्रोग्राम आमचो संदेश आमचें कोंकणी म्हयन्याळें पत्र बरें नांव आसा 110,000 वयर वर्गणी आसा ताका सहकार दिवचें आनी भाशण स्पर्धे ल्हान भुरग्यांक एक वेदी क्रिएट दिवचे कार्यक्रम ही सोडल्यार दुसरी प्रोग्रामां करून जमन रिस्ट्रिक्शन खंय ना. घटकान 9 वर्सां वाडीचे सगळ्या लोकांच्या गरजांक पावचे कार्यक्रमां आमच्या संघटनांनी तळांतर मांडून हाडल्यार तो लोक उडो आसतर ना संघटनाक केदाळे तांचे आशिर्वाद मागणें आसता. त्या देखून म्हजें एक चिंता केलें म्हळ्यार गरजेवंतांक आमी रीच जायचे तळांतर रीच जाल्यार मात्र आमी एक स्ट्रॉंग फावंडेशन बांदून आमी आमच्या कॅथोलीक सभेक हाडूंक शकता म्हणलें ते आमी सर्व आमच्या समुदायाच्यांनी संघटकांनी आनी कॅथोलीक सभेच्या ऑफिस पेयरांनी सांज्यांनी चिंतल्यार त्या मार्फत केल्यार संघटनाक भविश्य आसा म्हणून सांगू आशेता. एक क्रांतिकारी चिंतपाचो एक नव्या आवृत्तीचे चिंतपाचो मनीस अनिल लोबो फेर्माय उपरांत अचानक आपली वृत्ती देगेक दवरून बँकिंग क्षेत्राक येता. हाका कारण कितें सर? कारण काय ना म्हाका कालें म्हळ्यार म्हाका बिजनेस करीचे मस्त पयशे जायचे आनी व्हडलो मनीस जायचे म्हणून म्हाका एक लिडरशिपाचें पिशें पयलेंदा म्हणी. कित्याक म्हळ्यार ल्हान आसतना हांव आमचे ओमजोर फेरगेच्या वेदीर थोड्यांनी परजळचें उलोवचें मुखेलपण काणगेचें बद्दल म्हाका एक बारी एक ल्हानपण तशें आसली. बट हांव चिंतलो हांव त्या लेवलार वचून सकतां गी आनी एक स्टेजीर काणून मायकान उलोवंक म्हाका जायत की म्हणलें चिंतून नासलो. बट आनी एक कालें कितें म्हळ्यार एक थोड्यांनी 2 व्हिलर व्हरतना म्हाका एक 2 व्हिलर काणगेचें म्हणल्यार ल्हानपण तूं चिंतून नासलो म्हाका साध्य जायत गी म्हणून. बट ट्राय करतलो एक पावाचे करीचे म्हणली आशा एक लिडरशिपाची एक बरो व्यक्ती जायचे एक खंयची वस्त काणगेचे म्हणलें एक हट्ट म्हज्या काळजांत ल्हानपण आसलें. म्हज्या घरा कोणी लिडरशिपाक सड्ड म्हजी माय जावं दी म्हजो बाप जावं दी म्हजो भाव भयणी जावं दी लिडरशिपाक ना ती शिक्षण बरी हुशार आसलीं. शिक्षण मस्त पाटी म्हळ्यार हांव मात्र आहलो. एग्जामा दिसी सकाळी हांव कलंगी बांयतलें उदक म्हणून माडा मुळागी माडयेच्या मुळागी रांदयगी घालूंक हांव येतलो. बट शिकचें बारी म्हाका मूड पाटी आसलें. लिडरशिपाचें इल्लें पिशें म्हाका पयलें तावणी आसा. आतां हें आसा एक लिडरशीप कान गेल्लें तें एक मेमोरेबल उराजें आनी कलें युनीक जायचें म्हणली आशा आतांय म्हज्या काळजांत आसा. त्या देखून तेंत चिंतून हांवें ताका एक मॅट जावन ताका एक कशें करीचें म्हणलें एक टायम लायन घालूनच हांवें दोवचें जावन आसा. बँकिंग क्षेत्राक तुमी पयले फावट येताना पयले एक मध्यंतर चुनाव जाता. वय त्या वेळार कितल्यो 8 सिटी वय 6 सिटी 6 सिटी घेवन तुमी MCC बँकाचे डायरेक्टर जावन भितर रिकता. त्या उपरांतल्या आवदेक जाल्ल्या चुनावांत
संपूर्ण तुमच्या डिरेक्टरांची समिती घेऊन तुम्ही भितर रिकता हे कशें साध्य जालें सर MCC बँकाचें तशें सडन्ली येवन हांव बाय इलेक्शनाक रावल्लो न्ही आनी त्या बाय इलेक्शनाक म्हाका त्या तोकोट एरियांत तुवें म्हाका मस्त सपोर्ट केल्लो आतां उडास आसा तूं तिसरा तुजें टीम स्टुडियोन बसून काम करचें हांवें पळयलां तो उडासी म्हाका आतां आसा पयले फावटी पयले फावटी बाय इलेक्शनांत हय हांव ताच्या 10 वर्सां फाटल्या आमचो व्हॅलेंटायन डीचो चेअरमॅन आसतनांत डिसिल्वा चेअरमॅन आसतनांत ते जाल्यार हांव बँका विशयन हांव काल्याक ते जाल्यार फस्ट बँकाक आयिल्लो म्हाका एक ल्हान पर्सनल लोन जाय आसलें ते वेळा म्हज्या मतींत नातल्लें मागीर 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 थोडो तो तेंप येताना म्हाका एक बँका विशयन इल्लेशें इंट्रस्ट सुरू जालें बट चेअरमॅन जावचें डायरेक्टर जावचें न्ही हय बँका विशयन इल्लें सपोर्ट करचें एनकरेज करचें इल्लेशें हांवें चिंताप आटयल्लें ताचे उपरांत हांव डायरेक्ट बाय इलेक्शन ताच्या पयलीं हांवें एक 5-10 वर्सां हांवें बँकाच्या फाटल्यान इन एंड आउट इल्लो स्टडी करनासतलो ताच्या उपरांत व्हॅलेंटायन जाल्या उपरांत मेलविन डिकुन्ना ताचें टीम आसलें ते वेळार हांवें ताच्या टिमाक भरपूर हांवें सहकार केलो ताच्या उपरांत नेक्स्ट फ्रांसीस कुटिनो चेअरमॅन जालो फ्रांसीस कुटिनो चेअरमॅन जाल्ल्या वेळार सगळें टिमूंत हांवें ते रेडी केल्लें आनी ताकाय हांवें रिक्वेस्ट केल्लें तुवें एक टीम करचें सगळें टीम हांव करून दितां आनी तोय तुमच्या गांवचो आमच्या गांवचो पेरमायचो हय. आनी सगळें टीमी ताका हांवें काण घेवन हांवें सगळें टीम हांवें सेट केल्लें आनी ताचे सांगत आसले पुरो डायरेक्टर्सत हांवें रिक्वेस्ट करून रावयल्लें आनी आमी ओट्टूक जावन काम करून ताचें टीम विन जावंक हांवें रात दीस वावुरलो आनी तो चेअरमॅन जालो ताच्या उपरांत ताचे 8 डायरेक्टर ताच्या टिमाचे विन जाले मागीर आनी एक टिमाचे 5 डायरेक्टर विन जाल्ले ताच्या उपरांत 1.5 वर्सांनी आनी एका टिमाचे 5 डायरेक्टर राजिनामे दिल्ल्या वेळार हांवें एक 5 जाणां म्हजे टिमाचे रावल्ले आनी 5 जाणां म्हजे विन जाल्ले डायरेक्टर ते कुटिनोकूच तुमी विरोध जावन रावंक कारण कितें सर त्या वेळार कुटिनोकूच हांव विरोध जावन गेल्लो न्ही ताचें टीम हांवें बिल्ड केल्लें त्या वेळा ताच्या उपरांत ताचें खाली पडटना आनी तो टीम करतना हांवें त्याग करून हांव रावनासतना ताचें टीम विन जावंक हांवें कारण जाल्लें चकट्यान काल करचें हांव तर लिडरशिपाक वचून हांवें तें एफर्ट घालचें हांवें तें त्याग केल्लो त्या वेळार ताणें बरें मन दाखोवन म्हाका एक टिमाक अवकाश दिल्लो जाल्यार आमचें तें इलेक्शन जातें ना त्या देखून रुलींग आसच्यांनी इल्लें सोडजोड केल्यार या ताणें ना येवन म्हाका सांगलें जाल्यार ना आमी तूं टीम करनाका तूं आमच्या टिमांत ये कित्याक फस्ट टिमांत म्हजेच डायरेक्टर आसचे नेक्स्ट टायम म्हजेच डायरेक्टर जाल्यार काल जातें म्हण ताणें अवकाश दिल्लो जाल्यार जातें बट तें जावना तें सन्निवेश तसो आसलो बट व्हडली आमकां एक तांतू एक ते इलेक्शनांत एक ल्हानशी एक प्रयोग करूंक म्हणल्यार बरी म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो ताणें तो तेला अवकाश दिल्ल्यान म्हाका सेकंड टायम एक धैर्यान एक टीम करून म्हजो एक टेस्ट डोज सांबाळून एक संपूर्ण डोजार म्हाका मुखार वचून अवकाश जालें कित्याक म्हळ्यार आमी एकच पटी वचचें म्हळ्यार जायना हांवें म्हणटा हांव केदाळे तळमट्टांत बिल्ड करचें आनी तळमट्टाचेच जर म्हजे आतांय आसचे त्या देखून हांव केदाळे व्हायट कॉलर जायचे व्हायट कॉलरचे मनीस अशें चिंतलो मनीस न्ही त्या देखून बट आतां म्हाका सहकार सक्कड करनासात किवन फ्रांसीस कुटिनोय करनासा मेलविन डिकुन्नाय करनासा व्हॅलेंटायन डिसिल्वाय करनासा सक्कड डायरेक्टरीचेय म्हाका सहकार आसा कित्याक म्हळ्यार सहकार सगळ्या पयलींचे सगळे चेअरमॅनाचो सहकार सगळे डायरेक्टरांचो सहकार आनी प्रस्तुत सगळे आमच्या समुदायाच्या लोकांचो व्हडांचो ल्हानाचो सगळ्यांचो आसल्यान मात्र आमकां लिडरशीप सगळ्यांकी सांगता काण घेवन मुखार वचचें पडटा तशें जाल्ल्यान त्या मध्यंतर चुनावाच्या उपरांतल्या चुनावांत सगळी डिरेक्टर बोर्ड हय तुमचो जाता आनी ताच्या उपरांतल्या अवधेक इलेक्शन तूं जायना हाका कारण कितें सर 2018 म्हजे सगळे डायरेक्टर विंसून आयिल्ले 1000 डिफरंट वोट आसुल्लो तांतू आमचें 2018 आमी एक कालें विजन काण गेल्लें कालें मॅनिफेस्टो आमी दिल्लो तो आमी संपूर्ण इम्प्लिमेंट केल्लो तांतू एक 2 संगती काले आसुल्ल्यो म्हळ्यार एक रिजनल ऑफिस करचें आनी थोडे शाखे करचे एक पंताव आनी एक बाकी आसलें ताका कित्याक म्हळ्यार ताका आमकां तें लास्ट जाताना आमकां तें एंड करूंक जावना आमी बट फावंडेशन घालून पुरा प्रोसेस कित्याक म्हळ्यार थोडें एक्सटेंशन करूंक RBIची गायडलायन्स आसतात आमी चुनाव रावतना RBIची गायडलायन्स कशें आसा म्हणून आमी मॅनिफेस्टो करना आमचें विजन तें मात्र आमी दिवचें ताच्या उपरांत पॉलिसी मॅटर्स RBIचे गायडलायन्स आमी
सोमांकन वसा जाल्यार 3 वर्सांची खंयच्याय परमिशनाक 3 वर्सांची बॅलन्स शीट 3 वर्सांचे फिनान्शियल पोजिशन पळोवन RBIन आमकां खंयची परमिशन दिवची. तशें आमी ताका फावंडेशन घालून ते रीच जावचे खातीर मॅनिफेस्टो आमी हांगासर आमी बेज करून क्रिएट करनासले. आमची 5 वर्सांची लागीं पळोवतना आमचे कंप्लीट आमचे सिस्टम बँकिंग RBIची पुरा नॉर्म्स RBIची पुरा कालें तांची रीत मानदंड कालें आसता पळय पुरा आमी कंप्लीट केल्ल्यान आमकां आमी चिंतलें पुरा आमी काम इम्प्लिमेंट करना आसा. आनी फाटल्या 5 वर्सांनी आमी बँकाक कशें लोकांक कॉन्फिडन्स हाडयचें तें काम आमी केलां. हांवें 2 म्हयन्यांनी लगभग 10,000 कस्टमरांक एक वेदी क्रिएट कर दिल्या. आमकां तुमचे कसलेंय अहवाल कसलेंय ग्रीवेन्स आसल्यार उलोवंक 2022 ऑगस्ट सप्टेंबर ऑक्टोबर 60 डेसान हांवें 10,000 कस्टमरांक एक वेदी क्रिएट करून कस्टमर मीट म्हण करून तांचे संपूर्ण कसलें तांचे ग्रीवेन्स आसा ताका सोल्युशन आमी दिल्ल्यान म्हाका दिसता आमकां सेकंड टर्म इलेक्शन आमकां कॉम्पीट करूंक आनी आमकां एगेन्स्ट टीम आसूंक आमकां कारण जावना म्हणलें म्हजें चिंताप. आनी लोकांक आमच्या आडळत्या मंडळा वयर एक कॉन्फिडन्स आयला. म्हळ्यार पयलें म्हाका फस्ट चेअरमॅन जाताना एक इंटरव्यू केल्ली जुडान दैजी म्हणल्यार ते दळा एक विचारलें क्वेश्चन तुज्या ह्या सिब्बंदीक कशें तूं तांकां न्हिदेंतलें उठयताय म्हणलें. तुमी जाल्यार युट्यूबान जाल्यार पळया. थंय सांगलें हांवें सांगलें तशें कांय ना. एकल्यांक न्हिदोवंक न्हिदिल्लें उठोवंक वेळ घडी संदर्भ येता ताका रिजन आसतात ते आमी अध्ययन करून ताका सोल्युशन दिल्यार आमकां बँका कस्टमरांक बरें सर्वीस आमचे सिब्बंदी तावन मेळटलें म्हणलें. ते जाल्यार हांवें दृढपतीन आनी धैर्यान हांवें सांगिल्लें. आज तें हांवें प्रूव केलां म्हणून हांव सांगतां. सिब्बंदीन काम करचें जाल्यार तांकांय कसलेंय म्हणी बेनिफिट्स मेळाचे तांकांय संतोश्टी आसूंक आमी थोडी क्रम घेवचे म्हणलें म्हजें चिंताप आसलें. तें हांवें यशस्वी केलां. सेक्टरांच्या गरजांक पावलां. तांची स्केल रिवायजर जावंक पुरो तांकां फेसिलिटी आसली संपूर्ण आमी दिल्या. आनी थोड्या सिब्बंदींनी तांचें ज्युरिडिक्शन क्रॉस जावन गेल्ल्यांक तांकां आमी डिसिप्लिनरी एक्शनीक हाडून गेलां. थोड्यांक टर्मिनेटी केलां, थोड्यांक सस्पेंडय केलां आनी थोड्यांक एकच प्लेसर एक 10-15 वर्सां आसल्यांक आमी ट्रान्सफरीय केलां. आनी आमी कालें पॉलिसी मॅटर्सांत कालें आमी आमच्या सिब्बंदीक करीचे आमी त्या लिमिटा भितर आमी केलां. आनी आमचें एकच इंटेंशन आमकां कस्टमराक बरें सर्वीस दिवचें. कस्टमर इज गॉड. कस्टमर तुज्या शॉपाक तुज्या अंगडी आयल्यार मात्र सिब्बंदीचो दिसपट्टो ग्रास येता आनी संस्थो रुता जाता म्हणलें म्हजें एकच चॅलेंजस. त्या चॅलेंजस आमी फेस करतना आयिल्ल्यो अडखळी पुरा संतोशान हांवें फूट केल्यात आनी चॅलेंजींग जावन काण गेलां. तशें जाल्ल्यान मात्र आमकां एक सेकंड टर्माक बँक बरें करून चलोवंक आमच्या समुदायाच्या आमच्या बँकाच्या इशेदारांनी कस्टमरांनी आमकां मॅन्डेट दिल्या म्हणून हांव सांगूंक आशेतां. कित्याक म्हळ्यार खंयचेय सक्सेस जाल्यार बोर्ड ऑफ डायरेक्टरा वयर कॉन्फिडन्स येजें तें आमी कॉन्फिडन्स आमच्या वयर आयलां आनी आमच्या लिडरशिपा वयर तांकां पातयेनी आसा म्हणलें हांव धैर्यान सांगूंक आशेतां. वय सर ब्रिटिशांच्या काळांत हांव देंवन आयिल्लें आमचें बँक 110 वर्सांचो इतिहास आसा. आदल्या वर्सा 2022 इसवेंत शतमानोत्तर दशमानोत्सवी तुम्ही आचरण केलो, दळायन आचरण केलो. 2018 इसवेंत 500 करोड असलें टर्न ओवर आतां पावतना 1000 करोड निकवालां. हाच्या फाटल्यान कितें वावर चल्लो सर? 500 crore आसलें आतां 1050 crores रीच जालां. 5 वर्सां भितर डबल जालां. 112 वर्सां हांव 2018 चेअरमॅनशीप आमच्या आडळत्या मंडळी अधिकाराक येताना आमचे कडेन आसलें 500 crore 106 वर्सां जाल्लीं बँकाक. ताच्या उपरांत 5 वर्सांनी आमी डबल केलें. हाका सगळें कारण कितें म्हळ्यार आमच्या आडळिता मंडळीची एक ट्रान्सपरन्सी, एक लिडरशीप. आमचे इतले डायरेक्टर्स आसात सगळे बऱ्या कुटुंबांतावन आनी बऱ्या व्यक्तित्वाचे मनीस आनी एकले आमचे दिरोक्तर आमच्या समुदायाच्या एका सडावत संघटनांनी
एक नाही एक अंतर लिडरशिप कान घेवन ते वावर करणं लोकांची काळजां मनां जिखून हांगा आसचे ते डायरेक्टर जावन आसात. त्या देखून तांकां गोत्त आसा आमच्या समुदायाची काली आशा, तांचे कालें चिंताप आनी ह्या बँक खंय रीच करचे म्हणल्यार एका डायरेक्टराच्या मोतींत आसल्यान तें चिंताप आमी सांगता घालून आमी कालें मॅनिफेस्टो दिला ते आमी संपूर्ण केल्ल्यान आज आमकां एक आनी वेव्हार तितलो डब्बल करूंक साध्य जाला. ताच्या फाटल्यान आमची सिब्बंदीची हार्डवर्क मस्त आसा. 99% स्टाफांनी मस्त हार्डवर्क केलां. कित्याक म्हळ्यार आमचें आडळीत आमचें एडमिनिस्ट्रेशन डिफरंट रितीचें म्हळ्यार एवरी मंथ आमकां रिव्यू आसता. आमचे मॅनेजर्स रिव्यू जावं दी, डिपार्टमेंट वायज रिव्यू जावं दी, सेक्शन वायज रिव्यू जावं दी. कित्याक म्हळ्यार एका म्हयन्याचे जाल्या उपरांत नेक्स्ट म्हयनो मंथ एंड जाताना फर्स्ट विकान पुरो रिव्यू. ह्या म्हयन्यांत कितले आसले डेपॉजिट्स आनी एका म्हयन्यान कितले सोडल्यात, कितले एडवान्सस आसले, कितले सडल्यात, कितले रिकवरी NPA आसले, आतां कितले सडलां, कितली एकाउंट्स आसली, कितले देवलां, कितले ज्युअल लोन, एवरी फिल्डांत एवरी पॅरामिटर्सान आमचे रिव्यू काही कारण जालां. आनी ताचे सड्ड कस्टमरांचे समस्ये परिहार करचे, तांची खंयची ग्रीवेन्स आसल्यार ताका तुर्त परिहार दिवचो आनी कस्टमरांक आमी इम्पॉर्टन्स दिवचें. आतां वसा आमच्या ब्रांचाक फस्ट रिकतना आमची स्टाफां सर गूड मॉर्निंग कालें जाय बसा सर तुमची काली गरज आसा आनी तांकां सोल्युशन दिवचें. आनी आमचे सिब्बंदी पळया काम करूनच आसतात फूल टायम आनी आमच्या ब्रांचाक वसा कस्टमर येवनच आसतात. तशें म्हणटना कस्टमरांक सॅटिस्फाय जावचें वावर आमी दिवचें. आतां आमी मार्केट रोडा वसा वो तें गणेश मेडिकल वसा खंयच्याय शॉपांत दुकानांत जण आसा जाल्यार बरो लोक भरला जाल्यार ताचो अर्थ फस्ट त्या ग्राहकाच्या त्या बिझनेसवाल्याच्या वयर तांकां कॉन्फिडन्स आसा आनी तांच्या आयटम्सा वयर तांकां भरवंसो आसा आनी तांचे सिब्बंदीचें बरें सर्वीस मेळटा आनी ती कॉन्फिडन्स तांकां आसल्यार मात्र त्या शॉपांत जण आसता. तेंत फॉर्मुला हांवें म्हज्या लिडरशिपार यूज करचें. आमच्या सगळ्यांच्या डायरेक्टराचें एकच चिंता कस्टमरांक बरें सर्वीस मेळचें आनी तांकां बँकाक येताना तले एम्बियन्स मेळचें आनी तांकां फुल्ल कॉन्फिडन्स येजें. कस्टमर इज सुप्रीम. एक क्षेत्रांत कस्टमर नासतना आमी कांय करूंक जायना. आमी कस्टमरांक सर्वीस दिनासतना कस्टमरा वचून चिंतिनासतना आमी डब्बल करता म्हळ्यार साध्यत ना. कॉन्फिडन्स गेन करचें काम फस्ट गरजेचें बिझनेसान. एक व्यक्ती एक सामाजिक कार्यकर्तो बँकांत करप्शन जालां आनी आपल्याच इश्टांक लोन दिवन किकबॅक आनी गेलां म्हणून अपवाद करता आनी प्रेस मीट करता. दीस वेता वेता तो मनीस वगेत बसता. हाच्या फाटल्यान जाल्ली गजाल कितें सर?